आज 2 ऑक्टोबर आणि आम्ही आज 2 महान मनशांचे बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करतात. एक म्हणल्यार महात्मा गांधीजी आणि लाल बहादूर शास्त्री. आमकां खबर आसा की महात्मा गांधीचे प्रिंसिपल्स अहिंसा, नॉन व्हायलन्स हे आज देशान आमी प्रॅक्टीस करता. म्हण आज आमी भारत हे एक अखंड कंट्री जावपाक पावले आसा. आमकां खबर आसा ताणें कितले सुमार हे काडले, कश्ट काडले फ्रीडम स्ट्रगलान आनी ऑल थ्रू नॉन व्हायलंट मीन्स. आनी त्या कारणाक लागून आमकां सांगपा म्हळ्यार आज एक टॉलरन्स एक आसा ह्या देशान. आमी आमचो देश जो आसा सबात तरेचे आमचे धर्म आसा, सबात तरेचे लोक आसा, कास्ट क्रीड म्हणनाका. आनी इनस्पायट ऑफ दॅट इतली डायवर्स कंट्री आसून सुद्दां आमी एकजूट आसा फक्त ते हे टॉलरन्सा लागून. आज आमी पळयतात कितलेशे प्रयत्न चलतात कशे भाशेन लोकांक प्रोवोक करप, लोकांक एक इन्सायट करप सो दॅट एक झगडी लावपा सारखे. आमकां आमची गरज आसा की आमी टॉलरंट रावपाक आनी असले जे प्रयत्न आसात ताजे बळी पडप ना. आज गोंया स्पेशली आज जेन्ना एंटायर गोवा एकठांय जावपाक लागल्या, गोंयचें डिस्ट्रक्शन जें जाता तेन्ना गोंयचे जे आमचे एनवायरमेंट आमचे हिल्स हे सगळे हाजे कतल जाता त्या टायमार सगळे धर्माचे लोक एकठांय जावपाक लागल्या हे सेव करपाक आमचे गोंय राखपाक. आनी त्या टायमार जेन्ना दिसती पडटा जे रुलींग आसा ते तांकां जेन्ना दिसती पडटा की सगळे तरेचे लोक एकठांय जातात त्या टायमार ते हे भाशेन कसले रिलिजियस बेसिसाचेर इन्सायट करपा खातीर प्रयत्न करतात. हाजेर चड उलयनासतना सांगपा म्हळ्यार आमी आमचे मायंडसेट सारको दवरपा जाय. कित्याक हांकां मेन जो अजेंडा आसा की तांकां डिवायड एंड रूल हें करपाक जाय. सो ताजेर आमी बळी पडप ना. म्हणटा तशें जेन्ना एक कीड लागता, उज्याची जेन्ना कीड लागता त्या टायमार वार मेळ्ळे जाल्यार त्या किटाक तेन्ना तो उजो वाडटा. सो आमी हो वारो दिवपाक शिरी पडना असले प्रयत्न आनी तेन्ना आमी सुखान आनी पिसफुली रावपाक शकतले. लाल बहादूर शास्त्री हाजे जेन्ना उलयता तेन्ना तोय बी ताजे जन्म जाल्ले 2 ऑक्टोबराकूच आनीक तोय बी महात्मा गांधीचो एक फॉलोवर आशिल्लो. ताजे ओरिजिनल नांव आशिल्लें लाल बहादूर श्रीवास्तवा. आनी जेन्ना ते कास्ट सिस्टम जेन्ना इंडियान चलताली ताका ते सहन जायना जालें आनी तेन्ना ताणें आपलें नांव चेंज केलें लाल बहादूर शास्त्री म्हणटा. शास्त्री म्हळ्यार एक स्कॉलर बुदोन. सो ते नांव ताणें आपणायलें आनी ताणें प्रयत्न केले जे हरिजन सिस्टम जे कास्ट सिस्टम जे चलतालें ते एबॉलिश करपाक. जय जवान जय किसान हो नारा लाल बहादूर शास्त्रीचो आशिल्लो. ही वॉज द सेकंड प्रायम मिनिस्टर ऑफ आवर कंट्री फ्रॉम 1964 to 1966. आनी मॅन ऑफ पीस म्हण ताका एक हें दिल्लें आसा, टॅग दिल्लो आसा. कित्या खातीर? कित्याक जाता ते भाशेन तो प्रयत्न करतालो. कित्याक त्या टायमार भरपूर टेन्शन आसतालें आमचे कंट्रीन आनीक ताणें कितलेशे प्रयत्न केले पीस हाडपा खातीर. ताजें मरण USSR ताशकेंत हांगा जाल्लें इन 1966.
जेन्ना तो पीस एग्रीमेंट सायन करपाक गेलो, पीस एग्रीमेंट सायन केलो आनी दुसरे दिसा तो एक्सपायर जालो हार्ट अटॅक. सो असले महान मनीस आमचे काँग्रेस पक्षाचे आशिल्ले, जाणें आपलो प्राण दिलो ह्या कंट्री खातीर आनी त्या सॅक्रिफायसाचेर आमी आज ह्या देश बरे भाशेन आमी पळयता, एकजूट पळयता. आमी प्रयत्न करया आमचे वाटेन की जाता ते भाशेन आमी ही एकी हो जो युनिटी आसा आमचे कंट्रीन हो कायम दवरपाक, इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक हांगा आयिल्ले आहात ताका देव बरें करूं. Side से लोअर पीठ नहीं साइड. Aduh, belum ya? Nggak, tiba lagi deh.